दिवपा आयिल्ले म्हणजे जे मडगांव म्युनिसिपालिटीन जे आमचे ट्रेडाचे जे रेट वाडयल्लो आहा केला ताका लागून आमी हो मेमोरंडम ताका दिवपाक येयले कित्याक जेन्ना आमी मिटींग जाल्ली तेन्ना आमी तेन्ना रेजोल्युशन घेतलेलें मिटिंगेक कितें रेट वाडोवचो म्हणून तेन्ना सगळ्यांनी एक जावन आमी 10 to 15% इतलोच हो रेट वाडोवचो म्हणून आमी तेणें डिसायड जालें आनी त्या भशेन फूल रेजोल्युशन बी सगळें घेतलेलें मागीर जेन्ना आमी पळोवपाक गेले जाल्यार तो 10 to 15 सामको हाय जावपालो म्हणजे 10 to 15% ना 100 वयर गेलो सारको पळोवपाक गेलो जाल्यार आनी तो बारीक मनीस जो आहा तो ताका सामको इफेक्ट जावपाक लागलो आतां तिजो कलेक्शन स्टार्ट जाल्लें हांवें पळय 1 तारखेच्यान कमेंस केलें जेन्ना लोक येता पळय म्युनिसिपालिटीन तेन्ना कळटा लोक बोग मारून मारून वयता आनी हो बारीक लोक जो मडगांव फातोर्डाचो बारीक धंदो करता हो तांकां सारको माल पडलेलो आसा असो माल पडलेलो कितें ते इसारता आतां कसो लायलो पर स्क्वेअर मिटर एक जो सायन बोर्ड आहा वयलो तो आशिल्लो पयलीं आशिल्लो सायन बोर्ड पर स्क्वेअर मिटर 1,200 आशिल्लो आतां तो सायन बोर्ड पर स्क्वेअर मिटर 1,500 जाल्लो आनी पर स्क्वेअर मिटर जो वाडलो मातसो मायज जालो जाल्यार 2,000 जाल्लो 1,000 वाडलेली आसा असो हो रेट वाडयलो तो सगळ्यांक हांकां हॉटेलाक धंदो करता बारीक करता जे मडगांवाचे जे म्हणजे फातोर्डाचे हे बारीक लोक म्हणजे बहुजन समाजाचे लोक थंय धंदो करता आनी हो सगळें तांकां माल पडटा ते सगळे येता हांगा वयर येता ते पयशे हिसारता आमकां बाबा तूं कशें कितें वाडलें तेंगे एक फायले करता पर स्क्वेअर मिटर तेंगे रेट सांगता हें जे मॉल आसा जें हें आसा हें तांकां कोताक येता भरपाक हें बारीक लोकांक कळना जमपाचें न्ही हें कित्याक आयज सगळें ऑनलायन तुका सिस्टम मेळटा ब्लिंकिट आहा झोमेटो आहा हें आहा सगळे लोक ऑनलायन तुका सगळें मागोन घेतात ते धंदो कसो करतले बारीक मनीस सो आमी हें आमी तांकां हेका सांगपाक येयल्ले बाबा तूं हेजेर मातशी स्टडी कर कशें कितें आसा तूं तेजें हें कर हांव कितें म्हणटा जाता तितली आमची रिकवरी आसा म्युनिसिपालिटीची ती रिकवरी करया 35 करोड समजा रिकवरी आहा तेजे मायज आहा आमचे पिळयेचे गार्बेजीचे पयशे येवपाचे आहा पेट्रोल पंपाचे पयशे येवपाचे आहा ते रिकवरी कर ते तुमी घाला हांगा आतां थोड्या दिसांनी तुमी आतां हें ट्रेड लायसन केला म्हळ्यार थोड्या दिसांनी तुमी हावस टॅक्स वाडोवपाक लागतले लोकांचे हें येतलें ताणें सांगलेलें आसा त्या भशेन DMAन समज फाल्यां सांगलें गव्हर्मेंटान करतलें हें बारीक मनशाक हो सामको माल जाता म्हणून आमी सांगपाक गेले आनी आमी त्या दिसा पुरतो आमी 2 फावटी थंय हें बसून घेतलेलें जेन्ना सगळे मडगांवचे लोक फातोर्डे लोक एक जावन आमी थंय म्युनिसिपालिटी मुखार आमी हें बसून केल्लें की बाबा अशें अशें आहा हो जाता तितलें बी तुमी हें करा म्हणून तरी पूण आमचें आयकना आनी ती हें जावना मग आमी दिवपाक गेलो कितें एश्युरन्स मेळ्ळो डायरेक्टरान सांगलां आपूण सगळें पळयता सगळें हें करता आनी मागीर सगळें आमी हें करून पळयता म्हणून तो आतां मातसो मिटिंगेक वचपाक गडबडी नाशिल्लो आपूण म्हणपाक पळयता पयलींचो रेट कसो आहा आतांचो रेट कितें आसा तें आपूण सगळें म्हणपाक लागून आपूण स्टडी करता सद्याक तो एमावंट हाय जाला पळय फकत मारगांव म्युनिसिपलान जाला बाकीच्या हितून जावंक ना न्हू मारगांव तेणी दाखयता आसतना दाखयलें फोंडा दाखयलेलें आमचे वास्को दाखयलेलें आनी पेंजीम दाखयलेलें म्हणजे ते दोगांच्याकूच चड केलो हो हाय गेला We Councillor of Margam Municipal and go forward the Vice President and with us and ex-chairperson of Margam Municipal, Mr. Babita Hangle. Today we have come here to give a memorandum to the DMA office. Today the memorandum is regarding the hike of the fees of the Margam trade license, house tax, and regarding all these things. Today people of Margam are not happy with this. As a councillor, we had taken a resolution on 24th March. At that time, the chairperson of Margam Municipal had said that the rates would be between 10% to 15% high. So, but if you want to say it was not that much, it was more than 100%. So today, people of Margam and Fatorda and Margam people are facing all these problems. They are coming to us, asking us to reduce this, to roll back all these fees. And today, it is very bad. Like today people of Margam facing today all the trade license people are very big small business, they're not a big business, but the prices have been hiked, you know, it's gone from 4,000 to 10,000 to 10,000 to 20,000, so people can't afford to pay this. Today we councillor of Margam Municipal have come here to give this resolution, to give this memorandum. So we demand the DMA please reduce this and how things should be. फर्स्ट स्टेप म्हळ्यार खंयचोय एक एज्युकेशन जर सुरवात करता जाल्यार पयलो पावल म्हणटा तो मेमोरंडम आमी मेमोरंडम दिवपाक आयिल्ले सो ते ताजे प्रिरोगेटीव की भितर घेवप ना बिकॉज वी वर सपोज टू ब्रीफ यू एनीवेज सो मोहनज बाबान तुमकां सांगलाच आनी आमच्या कावन्सिलरान सांगलाच सो दीस इज द फर्स्ट स्टेप टुवर्ड्स आनी आमचे अध्यक्ष आदरणीय बाब विजय सरदेसाय विधानसभेन हे प्रश्न मांडटलेच फाटल्या फावटी मांडिल्लेच म्युनिसिपालिटी रिकवरी बद्दल ह्या प्रश्नाचेर मांडटले आनी म्हाका दिसता विधानसभेचें सत्र आनी 1.5 म्हयन्याचेर आहा जून एंडाक जुलायन जातलें सेशन
त्या वळाचेर जर धारेर धरूंक जाय ताज्या खातीर जर पेपर वर्क करपाक जाय ताची सुरवात आज जाल्ली आसा आनी हे सूक्ष्म बारीक लोकांक कसो न्याय दिवप कारण मोहनदास बाबान तुमकां राजून आमच्या रविंद्रान सांगलेच की मार्केटान अजून गोंयांत लोक नात कारण ब्लिंकिट एमेझॉन फ्लिपकार्ट अलीबाबा आतां जे खुबशे सगळे ॲप स्टार्ट जाल्यात सो लोक प्रिफर सिटींग एट होम दे परचेज आनी अशा वेळार जर मार्केट कोण चलयता मडगांव म्युनिसिपालिटीचे बारीक लोक चलयतात बहुजन समाजाचे लोक थंय आसतात राय फोंडेच्या वाठारांतले मंजूरबाट आडपय हे सगळे गांवांतले लोक थंय मार्केटान बसतात आनी अशा वेळार जर डबल ट्रिपल पयशे जर वाडोवपाक लागले तर तांच्यांनी हाडप खंयचो धंदो जर जाता म्हयन्याक जर 10,000 आनी फारीक करचे पडले म्हयन्याक 2,000 जाल्यार पयशे हाडप खंयच्यान खातले कितें फारीक करतले कितें ऑफिसरांच्या बाबतींत सांगता ऑफिसरान प्रेस नाका म्हणलो हाजे कारण दोन उरूंक शकता की ऑफिसराच्या वयल्यान प्रेशर आहा खरी उलोवपाक खरी उलयल्यान तुमी पकडलो तो फाल्यां ऑफिस मिनिस्टर म्हणूंक शकता तूं इतली खरी कित्याक उलयलो काय म्हणून सो ऑफिसर दडपणा खाली आहा गोंयच्या ऑफिसर सगळे दडपणा खाली आहात ट्रान्सपरन्सी करपाक सोदना गव्हर्मेंटाक ट्रान्सपरन्सी नाका सो ऑफिसर जर कितलो बरो उरलो आनी ताका मनांतल्यान दिसलें की हें बरोबर चलना तर वयलो म्हणटलो तूं कित्याक सांगपाक जाय आशिल्लें बरोबर चलना म्हणजे सरकारचे दोश आयलो सो ऑफिसर हे दडपणा खाली आशिल्ल्यान तांकां ट्रान्सपरन्सी गव्हर्मेंटाक ट्रान्सपरन्सी नाका आनी ते ऑफिसराचे दडपणा सो तागेली परिस्थिती आमी समजूंक शकता की ते दडपणा खाली काम करता ताणें एग्री केलें की जी वाडयल्या अशें जावंक जायना म्हूण ताणें आमचे कडेन उलयतना एग्री केलो की आनी आपूण बरयतलो आनी आपूण तांकां आपयतलो न्हू ती बरोवली करनाका वॉट एवर हॅज टू बी डन यू पुट इट इन रायटींग सो दॅट एवरीथींग इज रिकॉर्डेड पळया मरे 10-15 पळया न्ही विल फॉलो अप द मॅचेस थँक्यू एक फोटो घेवया आज जनरल सेक्रेटरी गोवा मोहनदास लोलयेकर आमचो पार्टीचो स्टँड कसो आशिल्लो की आज सबंद इंडियेभर मंदी चालू आहा हें सगळ्यांक खबर आहा म्हारगाय आनी मंदी चालू आहा सो सामान्य मनीस जो आहा तो कसो जगप म्हणटा चिंतता म्हळ्यार दिसवाड्याक आपूण खातलो कितें आनी जोडटलो कितें हाजेर सगळ्यांक आहा तुमकांय खबर उरतलें की तुमच्या घरा कडेन कशी परिस्थिती प्रत्येकाच्या घरा कडेन तशी परिस्थिती मिडल क्लास वा लोवर मिडल क्लास वा गरीब आनी अशे परिस्थितीक मारगांव म्युनिसिपालिटी ज्या तरेन टॅक्स इम्पोज करता आतां ते कितें म्हणटा आमचे कडेन तांचे कडेन रिकवरी करपाचें आहा आतां रिकवरीची एक जर कितें 35 कोटी आहा की ताजो तुमी फिगर करपाक जाय आनी तांचे बाबतींत रिकवरी करपाक तुमी भायर भोंवपाक जाय तुमी एडिशनल टॅक्स वाडोवप एडिशनल टॅक्स वाडयतकीर कितें जातलें लोक भरपाक त्रास करतले परत तुमची रिकवरी वाडली कितें हें सर्कल चालूच उरतलें दुसरी कशें आहा की टॅक्स कोणाक वाडटा जो लिगली धंदो करता ताका वाडटा म्हणजे जो रजिस्टर आहा त्या साठी टॅक्स वाडटा जो रजिस्टर्डच ना ताका टॅक्स ना म्हणजे जो रजिस्टर्ड करना ज्याचो इल्लिगल धंदो चलता ताका खंयचीच कटकट ना ताका टॅक्साचें आसना सो म्युनिसिपालिटीन कितें लक्ष दिवपाक जाय म्युनिसिपालिटीन लक्ष दिवपाक जाय की तांचे परव्यू भितर जे टॅक्साच्या एम्बिटा भितर जे आयिल्लें ना जे भायर आसात जे इल्लिगल धंदो करतात तांचेर लक्ष दवरपाक जाय तुमचे कडेन इतलो स्टाफ आसा तुमी त्या स्टाफाक तुमच्या त्या अकाउंट्स ऑफिसराक रस्त्यार घालपाक जाय थंय बसून तुमी जे बर्डन जे लोकांचे जे लिगल धंदो करता तांचेर घालतात कित्याक आज लिगल धंदो करप म्हणटा इतलो त्रासदायक जाला की तुवें ते GST भरपाक जाय तुवें ते बाकीच्यो कटकटी करपाक जाय ते म्युनिसिपालिटीचे आनी तुमचे हे टॅक्सूय भरपाक जाय सो धंदो जावपाक जाय न्ही ऑनलायन धंदो इतलो वाडिल्लो की सादारण मनशाचो धंदो बंद पडिल्लो अशी परिस्थितीक मडगांवची म्युनिसिपालिटी सगळ्या जनतेक मडगांवच्या जनतेक वेटीक धरता आतां तांचो दुसरो प्रॉब्लेम कितें आहा की लोक तांकां कशें दिसता की सगळे लोकांनी उत्तरे येतले तशें जावंक शकना सगळे आज परिस्थिती प्रत्येकाक आयचो दीस कसो गेल्यार पुरो सो काम धंदो करपाक सो सगळो रस्त्यार येतलो आनी म्युनिसिपालिटी आपल्याला हें करतलो म्हणून तें जावंक शकना सो हाजें वातावरण एक दीस जातलें ज्या दीस ते परत इलेक्शन फेस करपाक येतलें पूण ताजे पयलीं लोकांनी कितें करप लोकांक आमच्या पार्टीचो क्लियर स्टँड आहा की जें तुमी वाडयलां तें इमिजिएट बंद करात जर ते अशें म्हणटात की आतां मडगांवचो आमी विरोधक आहा आमची पार्टी विरोधक आहा आमची पार्टीचो फातोर्डा आनी मडगांव मेळ्ळी एक म्युनिसिपालिटी आतां मडगांवचो आमदार जो आसा तो मडगांवचो आमदार सत्तेर आहा मडगांवचो आमदार एनी टायम मिनिस्टर जावपाच्या लायनीक आहा अशी परिस्थितीक त्या लोकांचेर जर तो बर्डन घालता आनीक लोकांचेर बर्डन घालून जर ते इलेक्शनाक वचपाक सोदता अशें जर दिसता जायत तर आमची पार्टी सामकी सदांच लोकांक जागृत करतली आनी सांगतली की हे जे टॅक्स वाडयला ते सत्ताधाऱ्यांनी वाडयला जे सत्तेक सहभागी आहात जे सत्तेचे मलिदा खातात आनी सुशेगाद आपल्याले लायफ करतात आनी सामान्य मनशाक त्रास करतात हो सामान्य मनशाक त्रास जावपाक जायना आमी परत मडगांवच्या नगराध्यक्षा कडेन मडगांवच्या आमदारा कडेन एक मडगांवकर म्हणून मागतात की तांणी हें जें वाडयलां तें इमिजिएट कमी करचें आनी म्युनिसिपालिटीक उत्पन्न वाडपाकच जाय म्युनिसिपालिटी अशें आहा की लश्कर जें चलता तें पोटाचेर चलता आनी ताका
हें लागता. तशी म्युन्सिपाल्टी जी चलोवपा जाय ते पयस जायत, पूण पयस जाय म्हण जो लिगल करता ताका त्रास करप न्ही. तुमी जे कोण इल्लिगल करतात, जे कोणी टॅक्स फारीक करना तांचे फाटल्यान लागात आनी तांगेली रिकवरी करपाची करात. तें करनासतना आयतो जो पयसो मेळटा तो खावपा पळयतात. दुसरें 16 लाख रुपया पयशे कडेन करता तो क्लार्क नाच जाता, ताजी रिकवर जायना. सो अशें जे ते हें जाता. म्युन्सिपाल्टीची दुसरी गजाल, सोंपोवालो जो आसा तो सोंपोवालो तुका नाडटा. जे बारीक लोक जे बसला तांकां सोंपोवालो म्हणजे नुस्त्या मार्केटान गेले आतां हरशें नुस्तें म्हारग आहा. नुस्त्या मार्केटान गेले एजीपीडी सोंप घेता, मडगांव म्युन्सिपाल्टी सोंप घेता. मागीर हो पयसो वता खंय? तुमी पयसो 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 म्हणटा कितें? तुमी सामान्य मनशां पिर्ण पयसो काडपाक पळयतात. तर मडगांवची जनता हें सहन करची ना. योग्य वेळार मडगांवची जनता तांकां उतर दितली. ताणें अशी भ्रमाक रावची न्ही की मडगांवची जनता ओगी आहा आनी पयशे फारीक करतले म्हणून. लोक गरजे आयले पयशे फारीक करतात. दुसरें रिकवरी जर करपा त्या रिकवरीक तुमी लक्ष घालपाक जाय न्ही. कॅबिनाक बसून हें करपा ना, तुमी लक्ष घालपाक जाय रिकवरी कशी करप. रिकवरी आनी जे बॅड डेप्स आहा ते बॅड डेप्स तुमकां तुमी ओगीच रिकवरी दाखयत रावनाका. बॅड डेप्स आसल्यार ताजें सोल्युशन काडा. सोल्युशन काडपा साठी तुमी बसयला न्ही. तुमी आपल्याची तकलेचो वापरच करचो ना असं ठरयला. ब्रेन अनयुज्ड ब्रेन म्हणटा ते जर ठरयला, ह्या सगळे जे बसला ते चीफ ऑफिसर जावं, नगराध्यक्ष जावं किंवा बाकीचे कोण, आपल्यालो ब्रेन म्हणटा आमी यूज करचेच ना अशी जर ताणें जर धरून धरला, ते चेंज करात, ब्रेन यूज करात आनी मडगांव म्युन्सिपाल्टीचें उत्पन्न कशें वाडटलें आनी सामान्य मनशाक तितूंतल्यान कितें बरी मेळटलें हो विचार करात. इल्लिगल धंद्या तांचेर एक्शन जायना म्हणटा ना कित्याक जातली? इल्लिगल धंद्याक हांगा हप्ते मेळटा जातले. हप्ते मेळटले कितें तो 2 गजाली आहात. एक लिगल उत्पन्न म्युन्सिपाल्टी घेवप आनी एक उलटी हितूंतल्यान उत्पन्न येवप. इल्लिगल धंद्यान कशें जाता? गेलो चेरी मेरी दिली तो मोकळो, आयचो दीस सुटलो. कोणाक इल्लिगल धंदो करता, 2 फ्रुट्स घराडेन व्हरपा जाय, काडली ताकी फ्रुट्स घेतली, पिशव्यान भरली, घर गेलो. पयशे म्युन्सिपाल्टी कित्याक पयशे फारीक करपा जाय? हें सरात चलता न्ही. पिशवी घे वच, खंयची फ्रुट्स जाय ती घे आनी तूं घर वच, टॅक्स फारीक करनाका. सर, आनी मिडियाक भितर घेवपाक अशें भायर धाडला तेजे बद्दल